Like, subscribe and get notified. The Task Force on Kala Academy renovation has submitted its report to Chief Minister Pramod Sawant on Thursday. The task force has observed that despite spending 70 crores rupees, dramatists have suffered over the last 1.5 years due to leakages, 3 sound system and 3 light systems, all of which are non-functional. As a result, especially from outside Goa, artists face issues. The name of Kala Academy is spoilt, the task force said in the report. They also underlined that the contract was awarded without tender. पहिले म्हणल्यार 18 पेजीची रिपोर्ट हांवें स्वतान दिल्या सीएमाक. त्या रिपोर्टान आमी सगळें पळय कला अकॅडमीन घडलां तेजे आमी सगळें उल्लेख केला. पहिले म्हणल्यार 70 कोटी सुमार तेणी मोडल्या कला अकॅडमीचे. ते मोडल्या उपरांत आमकां मेवलां कितें. आमी थिंगा चौकशी केली, इन्स्पेक्शन केली पळय तेन्ना आमकां सारकें क्लियर जालां की वयता थिंगा तें घोवता, ऑडिटोरियमांनी घोवता, ब्लॅक बॉक्सांनी घोवता आनी हें ओपन एअर आहा तें आख्खें मोडोन गेला म्हणून आख्खें गोंया जावन थिंगाय खूंय स्टेप्स बा आहा थिंगाय तें घोवता. दुसरें म्हणल्यार तेणी 3 साऊंड सिस्टम घेतलेले, एक ओपन एअराक घेतलेलो, एक ऑडिटोरियमाक घेतलेलो आनी एक ब्लॅक बॉक्साक घेतलेलो. तिनूय साऊंड सिस्टम तेंचे कांय सारकें ना आनी तिनूय साऊंड सिस्टम सारकें चलना आनी इनएडिक्वेट आहा आनी सारकें ना. तेणी इकते घेतनाच सारकें घेवंक ना आनी लायटी म्हणल्यार लायटीचोय तोच हिशोब आहा. तेणी 3 ठिकाणेक वेगवेगळी लायटी घेतल्या, 3 सेपरेट लायट सिस्टम्स घेतल्या. सगळे ते लायट सिस्टम्स कांय सारकें ना आनी चलोच ना. वयता ते नाटक भायले लायटी हाडटा, भायलो मायक्स हाडटा, भायले साऊंड हाडटा आनी कोण उलयना. पूण हें सगळें जालां, हेजे परिणाम कितें जाला तेंय आमी त्या रिपोर्टान बरयला. परिणाम कितें जाला, गेले 1.5 वर्सां आर्टिस्ट सफर जाता. राजदीप नायकाच्या नाटकान कितें जालां तें तेणें आख्ख्या गोंयाक सांगलां. बारीक आर्टिस्ट उलयना पूण सगळ्यांच्या नाटकांनी कितें ना कितें प्रॉब्लेम जायत आहा आनी सगळ्यांच्या नाटकान तेणी भायलो सिस्टम हाडचोच पडला, भायली लायटी हाडचे पडटा आनी हे त्रास आमच्या गोंयकार आर्टिस्टांक जाताच जाता. तरणाटे आर्टिस्ट आहा पळय तेंकाय प्रॉब्लेम जाता, तेंकोडे कांय व्हडले पयशे आसना. भायलो व्हडलो पळय आर्टिस्ट आहा तेणी व्हडलो साऊंड हाडून घालूंक जाता, लायटी हाडून घालूंक जाता. पूण धाकटो बारीक पळय गरीब आर्टिस्ट आहा तेजेर कितें परिणाम जाला तेंय आमी रिपोर्टान क्लियर केला. गोंय आमचे आर्टिस्ट सोडून भायले पळय व्हडले नांवाचे आर्टिस्ट येतात, ते शरद पोंचे आहले, ते येयले उपरांत तेंकां कितें प्रॉब्लेम जाल्ले तेंय आमी हे रिपोर्टान बरयला. आनी ते प्रॉब्लेम जाल्या उपरांत आमचे कला अकॅडमीची लॉस पळय कोहली जाल्या ती आमी स्पश्ट करून बरयला. त्या सीएमाक रिपोर्ट दिला, तितून आमी एकदम क्लियर केला की आमच्या कला अकॅडमीचें नांव तें आहा तें आख्ख्या पिड्यार जाता, आख्ख्या जगाक पिड्यार जाता, आख्ख्या इंडियेक पिड्यार जाता. आनी हें जाता कित्याक आमचें पळय कॉन्ट्रॅक्ट आहलें, जे कॉन्ट्रॅक्ट दिलेलें 70 कोटीचें जे कॉन्ट्रॅक्ट दिलेलें ते कॉन्ट्रॅक्टराक अवॉर्ड केलेलें कॉन्ट्रॅक्ट विदावट एनी टेंडर प्रोसेस. टेंडर काडनासतना तेणी डायरेक्ट नॉमिनेशन बेसिसार अवॉर्ड दिलोलो, म्हणजे गिफ्ट दिलोलो कॉन्ट्रॅक्ट. आनी मंत्रीन तेन्ना आमकां सांगलेलें की ताज महाल बांदतनाय कोणें टेंडर काडूंक ना म्हणून आपणेंय टेंडर काडूंक ना म्हणून ह्यो फालतू आमकां गजाली सांगलेल्यो. तें जावन क्लियर जालां आनी तेंय रिपोर्टान आमी बरयलां.